बारूक चॅप्टर 2. देखून सर्वेस्परान आमचेर इस्रायलाचेर अधिकार चलयताले त्या आमच्या नितीदारांचेर, आमच्या राजांचेर आनी फुडाऱ्यांचेर आनी इस्रायलाचे आनी जुडाचे पोरजेचेर दिल्लें खास्तीचें फॉर्मोण पाळ्ळें. ताणें जेरुजाल्याक केलें तशें आनी खंयसरूच ह्या विस्तारलोल्या अंत्रोला पोंदा आनी कोणाकूच करूंक ना. हें सगळें मोयजेसाचे सोमुर्तींत बरयल्लें आसा. हें सगळें मोयजेसाचे सुमुर्तींत बरयल्लें आसा त्या प्रमाणें घडलें. आमी सगळीं आमच्याच पुतां धुवांचेर मास करूंक पावल्या. इतलेंच न्हय, ताणें आमकां भोंवतणच्या सगळ्या राजांच्या ताब्यांत केलीं आनी भोंवतणच्या राष्ट्रां मुखार आमकां केण्यांचो म्हाल आनी शिरशिरो हाडटा तसली वस्त केली. धनी जावचे सुवातेर आमी गुलामां जावंक पावल्या, कित्याक ताचें उतर कानार घेना जावन सर्वेस्परा आमच्या देवाचेर आमी पातक केलें. दोनी सर्वेस्पर कोत्ता तितलें निती प्रमाणें कोत्ता. आयज पर्यान आमच्या तोंडार पडलेलो आसा तो लजेचो काळोख खरेंच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक फावो. जे सगळे संकश्ट सर्वेस्परान आपूण आमचेर धाडटलो म्हूण धमकी दिल्ली ते आयज आमचेर देंवून आयले. तरूय आमी जण एकल्यान आपलें खोटें काळीज दाखयतालें ती वाट सोडून दिनासतना सर्वेस्पराक प्रसन्न करूंक प्रयत्न करूंक ना. म्हणटच आमच्या पातकांचेर सर्वेस्पर आपले दोळे धरून आसलो आनी आमचेर ताणें नश्ट धाडलें. तरी आसतना ताच्या ताळ्याक आमी कान दिवंक ना आनी ताणें आमकां करूंक फर्मायल्यो त्यो सगळ्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. प्रार्थन. आनी आतां सर्वेस्परा इस्रायलाच्या देवा, तुवें तुजे पोरजेक बळिश्ट हातान खुणान आनी विस्मितां करून व्हड पदवेन आनी विस्तारलेल्या बावल्यान इजिप्तांतली भायर काडल्याय आनी तुका आयच्या दिसा आसा तें व्हड नांव जोडलें. आमी पातक केलां, आमी बश्टवल्या. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुजे सगळे निवाडे आनी आमी मोडल्यात. आमचे वेलो तुजो राग कडसरो, कित्याक आमकां तुवें शिंपडायलें त्या राष्ट्रा मदें फकत एक किरकोळ उरलेलो जमो आमी जाल्या. सर्वेस्परा आमचें मागणें आयक, आमचे विणवणेक कान दी. तुजेच खातीर आमकां निवार आनी आमच्या देसांतलीं काडून आमकां परदेसांत धाडल्यान त्या राष्ट्राचें बरेपण आमी मेलोवन घेवशें कर. अशें तूं सर्वेस्पर आमचो देव म्हूण सगलो संवसार जाणो जावंक पावूं. कित्याक इस्रायलाक आनी ताचे संस्थेक तुजें हांव दिलोलें आसा, तुजें नांव दिलोलें आसा. सर्वेस्परा तुज्या पवित्र ठिकाणा थावन आमचेर दिश्ट घाल, आमचो उगडास कर, आमकां कान दी, आमचें आयक. तुजे दोळे उगड सर्वेस्परा आनी पळय, जीं कोण पातालांत पावल्यांत, जांचो स्वास तांचे भितरलो काडला, तीं सर्वेस्पराक महिमा आनी फावो तो मान दिवंक शकनात. जीं कोण आंकांतान चेपलोलीं आसात, जीं कोण असक्तायेन मेंगी जावन भोंवतात, जांची दिश्ट असक्त जाल्या आनी जांचो जीव निर्बळ जाला, असलींच मनशां सर्वेस्परा तुका महिमा आनी फावो तो मान दिवंक शकतात. सर्वेस्परा आमच्या देवा, आमच्या पुर्वजांच्या आनी आमच्या राजांच्या बऱ्या करण्यांचेर पातयेवन ही खालती विनवणी आमी तुजेर मुखार घालिनाव. कित्याक तुज्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी आमकां दिलोली धमकावणी पालून आमचेर तुवें तुजो राग आनी क्रोध देंवोशी केल्याय. तांणी अशें सांगलोलें, सर्वेस्पोर अशें सांगता, मान बागायात आनी बाबिलोनियाच्या राजाची चाकरी करात आनी अशें तुमच्या पुर्वजांक हांवें दिल्ल्या देसांत तुमी रावंक पावतल्यात. पूण तुमी सर्वेस्पराच्या ताळ्याक कान दिना जाशात आनी बाबिलोनियाच्या राजाची चाकरी करिना जाशात जाल्यार जुडाच्या नोंगरांनी आनी जेरुजाल्याच्या रस्त्यांनी आनंदाचे आनी खुशालकायेचे सगळे उल्हास आनी ओकले न्हवऱ्याच्या लग्नाचीं संतोसाचीं गितां हांव बंद करतलों आनी आख्खो देस एक अरणें जायशें करतलों आनी कोण थंयसर ठिकाण करचिनात तसलें अरणें. पूण तुज्या ताळ्याक आमी कान दिवंक ना आनी बाबिलोनियाच्या राजाची चाकरी करूंक ना. आनी देखून तुज्या सेवकां प्रवाद्यां वरवीं जी तुवें धमकावणी दिल्ल्याय ती तुवें पाळल्याय. आमच्या राजांचीं हाडां आनी आमच्या पुर्वजांचीं हाडां तांच्या विसवाच्या जाग्यावेलीं काडून व्हरतले म्हूण तुवें सांगलोलें. आनी खरेंच तीं हाडां भायर वताच्या धोगाक आनी रातीच्या दुख्याक उडयलोलीं आसात. आनी लोक भुकेक, तरवारीक आनी मोरीक सांपडावन वळवळ्यांनी मेलो. ह्या घराण्याक तुजें नांव दिल्लें आसा, पूण इस्रायलाच्या घराण्याच्या आनी जुडाच्या घराण्याच्या खोटेपणाक लागून तुवें हें घराणें आयचे गोतीर पावयलें. तरी सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या बोळ्यापणाक आनी तुज्या मिटमेर नासलेल्या माये मोगाक पुटवता तशें तुवें आमकां वागयलें. तुज्या सेवका मोयजेसाक इस्रायलकारां मुखार तुजी समूत बरोवंक तुवें आज्ञा दिल्याय त्या दिसा अशेंच तूं करतलोय म्हूण ताचे वरवीं तुवें सांगलोलें. तेन्ना तुवें म्हणलें, तुमी म्हज्या ताळ्याक कान दिना जाशात जाल्यार हांव तुमकां शिंपडायतलों त्या राष्ट्रां मदें ही भोव व्हड आनी मेजूं नजो तसली परजा एक ल्हान जमो जायशी करतलों. कित्याक आपल्याच वाड्याचीं जावन तीं म्हजें आयकुचीं नात म्हूण हांव जाणो आसलों. पूण तांच्या निर्वाशीपणाच्या देसांत तीं सोयरानार येतलीं आनी हांव सर्वेस्पोर तांचो देव म्हूण तीं वळखून घेतलीं. हांव तांकां एक खालतें काळीज आनी उक्ते कान दितलों आनी तांच्या निर्वाशीपणाच्या देसांत तीं म्हजी वाखाणणी करतलीं आनी म्हज्या नांवाचो उगडास करतलीं. तीं आनीक आपल्या वाड्याचीं जावचीं नात आनी सर्वेस्परा मुखार पातक केलां त्या आपल्या पुर्वजांक कितें जालें तें मनांत हाडून आपलीं खोटीं कर्तुबां सोडून दितलीं. तांच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक एक देश दितलो म्हूण सोपूत घेवन हांवें भास दिल्ली. त्या देसांत हांव तांकां परतून हाडटलों आनी तीं थंयसर आपलें धनीपण चलयतलीं. हांव तांची संख्या वाडयतलों आनी ती नव्यान देंवत वेची ना. आनी तांचे लागीं हांव एक सासणीक करार करतलों आनी असो हांव तांचो देव जातलों आनी तीं जातलीं म्हजी परजा. आनी आनीक केन्नाच हांव म्हजे इस्रायल परजेक तिका दिल्ल्या देसांतली भायर काडचो ना. देवाचें उतर हें.